हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. हो मुगेलो पयलो व्हिडिओ नंबर 1 उजो 1 उजो. हो व्हिडिओ काडटा आसतना मुगे नांव सांगिलां, गांव सांगिलां. हेज्या मुखार जुजे ते बेनावली आनी तेगे सपोर्टर अंधभक्त सिंक्रोनायज कंडिशन मनीस ज्या मनशाक हुंगरी दिल्या आरजी उजो ते थोडे दोळे उगडले आनी कान उगडोन तेगे मन उगडो तो काय मग व्हिडिओ करताची. आनी हांव ह्या व्हिडिओ करून पावला जुजे ते बेनावली तुगेले मन उजळापाक तुगेले आतां जायते फेक I D भायर सरले आनी ह्या फेक I D हांव भिना. आतां मुगेले एक्टिविजम जून एंड सयत कडेन आसतलें. तेज उपरांत एक्टिविजम सोशल वर्क हांवें बंद करपाक पयल्यान थारायलां. So don't worry about my future. म्हाका पॉलिटिक्स का कांय इंट्रस्ट ना, पूण तुज एकल्या मन उगडल जायत I will be the happiest person. कित्याक तूं मरे जायत जावन गोंयकारांक हेट करता व्हिडिओ काडटा तो नाका आसलो पोजड्यो उतरां उलयता, पूण ध्या काणी बरी सांगत तूं. आतां तुजें तें बेनावली हांव सांगत सोदता जायता म्हणटा सपोर्टर हांव कित्याक जॉयन जालो ना काय म्हूण आरजीक जायता म्हाका म्हणटा. आतां मुगेली काणी स्टार्ट जाल्या 13 ऑगस्टाचे 2020 तेदो सान ह्या आरजीक आनी ह्या उज्याक हांव वळखता, पूण जायते म्हाका हग रावलो आनी हांव गुन्यांव भोगसण मागता जायत जाणां कडेन. कित्याक हेगेली कर्तूब चोवन हांव हेंकां जॉयन जावना. म्हाका सिडनी बाबान आपयल्लो इगोर्जे कडेन चिंचोण्या ऑगस्टा म्हयन्यांतूच आनी तेणें म्हाका विजन दिलें आरजीचें, तें म्हाका पटलें आनी म्हाका म्हणलो तूं एक गांवां मिटींग कर. हांवें मिटिंगूय दवरली. आमच्या भुरग्यांक एकठांय केले, चेडवां चेडे दायलो दादले, आनी हें विजन तांकां दिवपाक हांवें ताका आरजीच्या भुरग्यांक मनोजाक संदी दिली. तेज उपरांत ते म्हगे घराकय येयले. घराकय ते 5 जाण कोण येयल्ले, मनोज बाब, विरेश बाब, विश्वेश बाब आनी 2 जाण कोण आसलेले. ताका हांवें बरें welcome दिलें. Just like any other Goan will give them a hospitality. एक ताका ऑलिव लीफ दिलें. म्हगे घरांत ताका हांवें I gave him the most love thing, एक यादस्तीक दिली ताका हांवें, because I saw that fire in this boys. पूण तूं जाणा तेम कितें केलें तें तुजें बाब, ते म्हगे घराक बसोन हेच म्हगे हॉलां बसोन म्हाका कोणा आसतना लिपोवन मुगेली हॉस्पिटॅलिटी तो तेमी फायदो काडलो आनी हांव ताका हॉस्पिटॅलिटी दिता, ऑलिव लीफ दिता. आनी हे तुगे आरजी आरजी गोल्डन बॉयज पळय म्हण तूं इनोसंट भुरगे रेव्होल्युशनरी विजय सरदेसान सांगिल्लें तेश कोन्न हे मर्सनरीज हेम कितें केलें तें जाण तूं तुजें बाब. ते मुगे घराक बसोन कॅमेरा दवरलो आनी तो कॅमेरा चालू केलो म्हाका कोणा आसतना मुगे परमिशन घेयनासतना आनी मुगे रेकॉर्डिंग करूंक लागले. मुगे मिसीज आसलेली, my family was there, my son was there. आनी तूं म्हाका कोण आसतना मुगल्या घरा भितर मुगे हॉलांत तूं रेकॉर्डिंग कोताय. सडनली एक लायट पेटलो ती चोयली आनी हांव मातशें सुरूर जालो आनी हांवें विचारलें कितें रे लायट येयली ती. ना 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 कांय ना म्हणून जालो ते बेश्टें मातशें रेकॉर्डिंग कोताय. कितें हांवें विचारलें, रेकॉर्डिंग कोताय? Whom did you tell? Whose permission did you take to do recording? Just get lost म्हणलें म्हज्या घरांतलो वच म्हणलें का तूं म्हाका कोण आसतो कोताय. आनी मागीर तेगेलें सोत आनी एक कडेन भायर सरलें. पणजे स्टेजीचेर रावन तेणें कन्फेस केलें तेणें अरविंद केजरीवालाक एक बंगल्यार देखून वचोन हुंय ऑडियो रेकॉर्डिंग केल्लें. जाल्यार तूं म्हाका सांगाय हे तुगेले आरजी भुरगे थोडे आहाय ते आनी ह्या भुरग्या लागून ते दुसाय मुगेले आरजी जॉयन जावपाचें हांवें होल्डार दवरलें. हांवें म्हण मुखार चोया तेगे जोत केस चलत ते मुखार मुखार आनीक जोत मेळ्ळी म्हाका तिगेली. आनी जोतां सगलीं जुजेबाब तुका हांव मरे सगलीं सांगता टायम टू टायम. इलिसांव काबार जाव पुसान आनी इलिसांव 3 दीस पयले तुगे काणी दितो हांव, सायब लिगल काणी तुगेली, तुगे लास्ट दितो हांव, तुगे दिन मागीर फूल स्टॉप करता. तेज्या पयलीं तुका आरजीगे काणी समजायता सो that तुजे तकले थोडो उजवाड पड न्ही. कळ्ळें तुका? ते फेक I D पण चलयताय तांकां हांव केअर करपाना हेज मुखार. पूण म्हगे एक एक गोंयकारा गेलें हें मन उजवाडा जाय पुरो मागता. Please Goans of mine, Open your minds, open your brains. This man could stab in the back of a chief minister of Delhi, Arvind Kejriwal. This man could stab Anthony D'Silva from Assolna Ambeli. जाल्यार तुमी इमॅजिन कराय हो तुमचे बराबर केसोली कित जाता तें हांव काय नको. आनी हे आरजी आरजी भुरगे म्हूण हे भाशेन इनोसंट लोकां गेलो फायद काटे आसतले. ताका लागून तुजें बाब सांगो तुका, तूं आनी एक पुसा नियाळ कर आनी चीत, तूं दुसऱ्या गोंयकारांक हेट करूं नाका ह्या आरजी थोड्या भुरग्यां लागून. आनी जरी तर ही फोट म्हूण जायत जाल्यार कोणाकूय आरजीचे भुरगेपण मुगे घराक येयल्लेय तें घेवन हांव हुंयच्याय इगोर्जेन आनी हुंयच्याय देवळां वचोन सपूत घेवपाक तयार आहा, नाजाल्यार तेंक सपूत घे म्हूण सांग. जुजे सांगता तूं गाटसाय जाय, तूं तुगे ते तुगे बीग बॉस पळय आहाय न्ही आरजीचे, त्या कॉन्टेक्ट कर, विचार ही खबर सत जाल्यार. This is the truth and I okay. So don't try to play with me and don't think that I hated RG. I never hated RG, okay? But there are certain things which I could not digest. And today I am opening your minds. Dev बरें करूं.